ಕ್ರಿಸ್ತತೆ ಮಚ ಮುಗಶ ಬೌನ ನಿಬಿಣಿನ ಯದಿ ಸಚ್ಚ ಮಿಸ ಚೇರ ದೇಶ ಸದ ಜಲ್ಮ ದಿಸಕ ಅರ್ಗನ್ ಜೋನ್ ಬಡೇತ ವಿಲ್ಫ್ರೆಡ್ ಪಿಂಟು ಕೈ ಕಂಬತಾವನು ನೇಹಾ ಮೋನಿಸ್ ಕಂಕನಡಿತಾವನು ಮೇರಿ ಲಸ್ರದು ಬರೆ ಬೈಲ್ ಮೋಂತು ಡಿಸೋಸ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ತಾವನು ಅಂತ ಶಿನ್ಸ್ ಅರ್ಗ ಮೇಸ್ ಬಿಟೈತಾದ ಶಾಂತಿ ನರೋ ನಾನು ಕುಟ ಮುಖ ಇಡ್ತಾವನು ಕುಟುಂಬದ ನವೆಬರ್ಗೆ ಚಿಜಲ್ಮಾಕ್ ಅರ್ಗನ್ ಜಾವನು ಬಡೇತಾ ಲಿಯಾಂಡ್ರ ನಿಕೋಲ್ ಫರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಕಲತೂರ್ ತಾವನು ಅಂತ ಶಿನ್ಸ್ ಅರ್ಗ ಮೇಸ್ ಬಿಟೈತಾ ಪೀಟರ್ ಡಿಸಿಲ್ವಾ ಅನಿ ಕುಟುಂಬ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ತಾವನು ಬರೆ ಬಲಕ್ಕೆ ಗತಿರ್ ಅರ್ಗ ಮೇಸ್ ಬಿಡೀತಾ ಆಸ್ವಲ್ಡ್ ಪ್ರಮಿತಾ ಅನಿ ಆಲಿನ್ ಡಿಸೋಸ ತಾನೆ ತಾವನು ಆಸ್ವಲ್ಡ್ ಅನಿ ಹಿಲ್ಡರ್ ರೊಡ್ರಿಗಸ್ ಕೊಡಿಯಾಳ್ ಬಯಲ್ತಾವನು ಸಾಂತೋನಿಚ ಮನಾಕ್ ಅರ್ಗ ಮೇಸ್ ಬಿಡೀತಾ ರೊನಾಲ್ಡ್ ಗೊನ್ಸಾಲ್ವಿಸ್ ವೆಲಂಕಣಿ ಮಹೇಶ ಮನಾಕ್ ಅರ್ಗ ಮೇಸ್ ಸಾನ್ ಬಿಡೇತಾ ಪ್ರೆಸಿಲ್ಲ ಡಿಸೋಸ ಶಿರ್ವಾತಾವನು ಅಂದ ಶೆನ್ಸ್ ಅರ್ಗ ಮೇಸ್ ಲೂಸಿ ರೊಡ್ರಿಗಸ್ ಕಾವೂರು ಬರ ಬಲಕೆ ಗತಿರ್ ಎವನಿಶ್ ಡಿಸೋಸ ಬಾರ್ಕೂರು ಜೋಸೆಫ್ ಪಿಂಟು ಅನಿ ಕುಟುಂಬ ಖಟಾರ್ ಎಡ್ವರ್ಡ್ ಹಿಲ್ಲರ್ ರೊಡ್ರಿಗಸ್ ಮೂಲುಂಟಾವನು ಅಂದ ಶೆನ್ಸ್ ಕಸ್ಗೀರ ದೆಬಸುತು ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಅಂತ ಜೈ ಸುರ್ಚ ಗತಿರ್ ಮೀಸ್ ಬಿಡೇತಾ ರೊಜಾರಿಯೋ ಡಿಸೋಸ ಮುಂಬೈ ತಾವನು ಅಂದ ಶೆನ್ಸ್ ಬರ ಬಲಕೆ ಗತಿರ್ ಮೀಸ್ ಬಿಡೇತಾ ಮೋತೆಸ್ ಅನಿ ಮೇರಿ ರೊಡ್ರಿಗಸ್ ಕಸ್ಕೀರ ದೆಬಸುತು ವಿನ್ಸೆಂಟ್ ಸಿಕ್ವೇರ ಬಳ್ಕುಂಜೆ ತಾವನು ಅಂದ ಶೆನ್ಸ್ ರಾಜೇಶ್ ಜಿನ್ಸಿ ಜೋಶ್ವಾ ಜೋಯಲ್ ಕುತ್ರು ಪಾಡಿತಾವನು ಅಂದ ಶೆನ್ಸ್ ಸರಿಲ್ ಆತ್ಮ ಬಸುತು ಅಮಿ ಮಗ್ಯ ದೇವಾದೀನು ರೊಸರಿಯ ವಾಲ್ಡರ್ ಮುಲುಂಡು ದೇವಾದೀನ ಬೆನಿಡಿಕ್ಟ್ ವಾಲ್ಡರ್ ಮುಲುಂಡು ದೇವಾದೀನ್ ರೋನಿ ಅರಣ್ಣ ದಹಿಸರ್ ದೇವಾದೀನ್ ಮ್ಯಾಗ್ದಲಿನ್ ಡಿಮೆಲ್ಲೋ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು ದೇವಾದೀನ್ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಗೋಮ್ಸ್ ಬೈಲಕಲ್ ಅಂತ ಶೆನ್ಸ್ ಪೀಟರ್ ಡಿಸಿಲ್ವ ಶಾ ಕುಟ್ಮಾಂತ್ ಅಂತರ್ಲೆಲ್ಲ ಬಸೋದು ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ತಾವನು ಅಂತ ಶೆನ್ಸ್ ಹೆನ್ಸಿ ಡಯಸ್ ಜಪ್ಪು ತಂಚ ಕುಟ್ಮಾಂತ್ ಅಂತರ್ಲೆಲ್ಲ ಬಸೋದು ಮೀಸ್ ಬಿಡೀತಾದ ಅನಿ ಪುಲ್ಗದ್ರಿಂದ ಆತ್ಮ ಬಸೋದು ಮೀಸ್ ಬಿಡೀತಾ ಫಿಲಮಿನ ಮಸ್ಕರಿನ ಸ್ಪುತ್ತರು ದೇವಾದೀನ್ ಜಾನ್ ಡಿಸೋಸ ಕಿನ್ಯಾ ದೇವಾದೀನ್ ರೋನಿ ಅರಣ್ಣ ಥಾನೆ ದೇವಾದೀನ್ ಸಿಲ್ವೆಸ್ಟರ್ ಡಿಸೋಸ ಕಾರ್ಕಳ ದೇವಾದೀನ್ ಆರ್ಥರ್ ಜಾನ್ ಮಂತೇರೋ ಕುಲ್ಶೇಖರ್ ಅಂದ ಗರ್ಜವಂತ ಚಾತ್ಮೆ ಬಸುತ್ ಮೀಸ್ ಬಿಡೀತಾ ಆಸ್ವಾಲ್ಡ್ ಅನಿ ಹಿಲ್ಡರ್ ರೊಡ್ರಿಗಸ್ ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು ಕುಟ್ಮಾಂತ್ ಅಂತರ್ಲೆ ಬಸೋದು ಅನಿ ಸರತ್ ಅಂತರ್ಲೆ ಬಸೋದು ಮೀಸ್ ಬಿಡೀತಾ ಡೊಮಿನಿಕ್ ಡಿಸೋಸ ಓರ್ಲಿ ದೇವಾದೀನ್ ಕಾರ್ಮೆನ್ ಡೇಸ ಮರೋಲು ದೇವಾದೀನ್ ಎಮಿಲ್ಡಾ ಅನಿ ಲಿಗೋರಿ ಮ್ಯಾಥ್ಯೂ ಪಿಂಟೋ ಬದ್ಲಾಪುರು ದೇವಾದೀನ್ ದುಸ್ತಿನ್ ಅನಿ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಡಿಸಿಲ್ವಾ ದೇವಾದೀನ್ ಮ್ಯಾಥ್ಯೂ ಸೆರಾವೋ ದೇವಾದೀನ್ ವಿಲ್ಸನ್ ಸೆರಾವೋ ದೇವಾದೀನ್ ಎಮಿಲಿಯಾನ ರೊಸಾರಿಯೋ ಅಲ್ಮೇಡಾ ವಸೈ ಪುಲ್ಗದ್ರಿತ್ಲಾತ್ಮ ಬಸೋದು ಮೀಸ್ ಬಿಡೀತಾ ಸುನೀತಾ ರೊಡ್ರಿಗಸ್ ಕುವೈಟ್ ದೇವಾದೀನ್ ಬೆನೆಟ್ಟ ವಾಲ್ಡರ್ ದೋಹಾ ಕಟರ್ ದೇವಾದೀನ್ ಎಲಿಯಾಸ್ ಡಿಸೋಸ ಬಿಸಿ ರೋಡು ದೇವಾದೀನ್ ರಿಚರ್ಡ್ ಮತಾಯಸ್ ಮುಲುಂಡು ದೇವಾದೀನ್ ಸಿಸ್ಟರ್ ವಿನ್ಸೆಟಾ ಮುಲುಂಡು ದೇವಾದೀನ್ ಗ್ರೆಗೋರಿ ರೊಡ್ರಿಗಸ್ ಮುಲುಂಡು ಅಂದ ಶಿನ್ಸ್ ಎಸ್ಸರ್ ಇರದೆ ಬಸೋದು ಅನಿ ಆಮ್ಚ ಇರದೆ ಬಸೋದು ಅಮಿ ಎಮಿಸ ಬಳ ಮಗ್ಯ ಅನಿ ಮಿಸ್ ಆಕ ಅಮಿ ಅಮ್ ಕನ್ಸ ತಯಾರ ಕರಿಯ ಚನಿ ಪುತಾಚನಿ ಪವಿತ್ರತ್ಮ ಚೇನವಿ ಆಮೆನ್ ಅಂಚಾ ಸುಮ್ಯ ಜಿಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಚಿ ಕೃಪಾ ದೇವಾ ಸೋ ಮೋಗನಿ ಪವಿತ್ರತ್ಮ ಸೇ ಕ್ವೋಟುಂ ಚೇ ಸೋ ವೇ ಆಸು ತುಂಚೆ ಸೋ ವೇ ಆಸು ಸದ್ಯ ಕಳೆಚಾ ತಿವಿ ಸವ್ಯಾಯಿ ತರಚಾ ಲಿತುರ್ ಜಿಂತ ವಾಂಟಿ ಲಿಗ್ಯೋಂ ಕಿ ಉಕರಿಸ ಚಾ ಮೆಜಾ ಬವರೆ ಮೇಕ್ ಟಾಯ ಜಲೆ ಅವಸ್ತಾ ಆಯ್ಚೀ ಲಿತುರ್ಜಿ ಆಮ್ಕ ಹರಿಯೇಕ್ಲ್ಯಾಂಕ ಆಮ್ಚೆ ಕ್ರಿಸ್ತಿ ಜೀವಿತ ಕುಟುಂಬ ಜೀವಿತ
एक वोटान आनी माया मोगान जिवंक आमकां उलो दिता. आमी हर एकले अस्कत, आमी संपूर्ण कोणसना, पूण हेरांचे सुखी आमी दाखोवन दितासतना तांचे मुखार आमी खाल जावन हेरांच्यो सुखी संगता इल्ले सट दोड करन हेरांक भोगसून आमचे कुटुंबां जिवीत बांदून हाडूंक आयची वाचपां आमकां उलो दिता. जावं पुरो हेरांनी तांच्या उतरांनी या कर्ज्ञांनी आमकां दुखयलां जाल्यार तांकां भोगसून वा आमी हेरांक दुखयलां जाल्यार तांचे भोगसणें मागून आनी देवालागचे भोगसणें मागून ह्या मिसाच्या बलिदानांत पवित्र रितीन वांटोली घेवंक आमकां आमी तयार करया. सांगता आमी म्हणया, हांव पार्थी सर्वदुर्गा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो ज्ञान सारून सांगता. मनान चिंतोनी तोंडां दुसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पापां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासो भगवान सदां संवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगतां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश पराध्या लागी विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्पदुदा देव आमची काकुळ करू, आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितात पावो. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलेली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचे तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बाबार्थ दवरता, देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सस्नाच्या जिविताचे दायज आमकां फावो कर म्हण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवळ चलयता ससनाच्या ससना. एझेकियेल प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसाप. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका हे परी आयले, मनशा पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्या पासून राखणो कसो नेमला. म्हज्या तोंडांतले एक उतर तूं आयकतलोय तेन्ना तुवें म्हजे तर्फेन तांकां सतराय दिवंक जाय.
खोट्या मनशा तू खरें सिमरतलोय अशें हांव ताका सांगीन जाल्यार आनी त्या खोट्या मनशान आपले सालीक पाट करूंक ताचे कडेन उलोवन ताका सत्राय दिन जशी जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या गुन्यांवाक लागून मरतलो पूण हांव तुका ताच्या मरणाचो जबाबदार करतलो पूण त्या खोट्या मनशान आपले सालीक पाट करूंकू तूं ताका सत्राय दिशी जाल्यार आनी तो आपले सालीक पाट करिना जायत जाल्यार तो आपल्या गुन्यांवाक लागून मरतलो पूण तूं तुजो जीव वांचयतलोय. देवाचे उतर हे देवाचे ओड उतर सर्वेस्पोराक उल्लास्या आमच्या तारुणाचे खडाप जावन दिसलेल्या वाखनिया अर्गा स्तुती करून ताचे समोर येविया गीता गायनानी ताची कीर्त गाव्या सर्वेस्पोरा सोतारो तुमका ऐक झाल्या तुमची काळजा दारून तरी नाका सर पडून ताका आराधन करिया आमकां रसलेल्या देवा हुजीर दिम्यानी पुड्या तो आमचो देव आमी त्याच्या सरोवाच्यो शेळियो तो पोस करून सांबाळता तो हे आ सर्वेस पोरा सोतारो तुमकां ऐक झाल्या आस्तासो ताळो तुमकां आयका जाल्या अरण्यान केल्ले बरी तुमची काळजा दारू करिनाका थंय मेरी बांदांनी मासान तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी महात्कार्या देखल्यानी म्हाका पार केलो आनी म्हजी परिक्षा केली आ सर्वेस पोरा सोताळो तुमकां ऐक झाल्या तुमची काळजा दारून करिनाका आ सर्वेस पोरा सोताळो तुमकां ऐक झाल्या रोमागरांक बरयल्या पत्रांतले वसप. भाव भयणीनो एकामेकाचो मोग करचो ह्या एक रिणा भायर कोणाच्या कसल्याय रिणांत तुमी रावा नाकात. कित्याक पयल्याचो मोग करतालो सगळे नियम शास्त्र पाळता. प्रद्वार करिनाका, जिवेशी मारिनाका, सोरिनाका, पेल्यांच्या वस्तूंची आशा करिनाका. हे आनी हेर खंयचेय उपादेस आसा जाल्यार तुजो करताय तुजो तसो तुझ्या पेल्यासूय मोग कर.
ह्या एक आदेशांत त्यो समेस्त आटापल्यात. मोग पेल्याक कसरेंस वायट करिना, देखून माया मोगांत आसा नियमशास्त्राची संपूर्णता. देवाचे उतर हे देवाचे उडुपकार उद्गार. ख्रिस्त थंय सगळो संसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला, ही बरी खबर परगटचे म्हणयार पण आमचे ताब्यान सोडून दिला. सामाद्या प्रमाणे सुमिया जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसु. अवस्वर 18:15 बाबडी तावनो 20 वळ पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांगा लागलो, तुझो भाव सूख करीत जाल्यार तू वस आणि त्याची सूख ताका दाखोवन दी आणि ताचे मध्ये गुठान ताका दाखोवन दी. तो तुका ऐकत जाल्यार तुझ्या भावाक तुवें फाटी हाडलोय म्हण जालें, पूण तो तुका ऐकना जाय जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे सांगता आपोवन व्हर. कित्याक हरी एक फिर्याद दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय आणि तो तांकांय ऐकना जाय जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळे आणि तो सभेकी ऐकना जाय जाल्यार तो एक अनभवर्त्या बरी वा सुका घरा बरी म्हण. लेखून ताका सोड न सोड. देखून सतस हांव तुमकां सांगता, जे कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें आनी जे कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गी सोडोवन आसतलें. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोग जण एक मनाचे जावन खंयची एक वस्त मागतली जाल्यार म्हजो सर्गींचो बाप ती तांकां दितलो. जंय दोग वा तेग म्हजे नावी सांगता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मदगात. देवाचे उतार हे वाकणे तुका क्रिस्ता. एक पोटी एकलो तरणाटो जिवितांत निराश जाल्लो, ताचे थंय सगळी ग्रेस्तकाय थंय आसलेली. बरें शिकाप ताणें जोडुल्लें, बरें घरदार, बरें कुटुंब ताचें थंय आसलें, पूण संपूर्णता ताचें थंय नातली. ताका कितें गी ताच्या जिवितांत एक उणेंपण म्हणल्या परी ताका भोगतलें. तो ताच्या सुकुटुंबाच्या सांध्या थंय पळयतालो, सकळी ताच्या परीन ते जिये नातले. आनी ताच्या शेजारा शेजसामारा ताणें पळयलें, थोडे बेबदे आसले, थोडे गाडी शिराप दिताले, लुटकार आसले आनी शेजारची थोडी कुटुंबां केदाळां पळयले झगडें करताली. आनी फिरगजे गेल्यार मीस जाल्लेंस लोक मिसांत वांटेले घेता आनी मीस जाल्लेंस तो हेरांच्यो खबरो उलयता. आनी हें सगळें पळयिल्लो हो तरणाटो जिवितांत निराश जालो. संपूर्णता जोडूंक तो आशेव नासलो आनी संपूर्णता जोडूंक जोडच्या ह्या सोदनेर तो आसतना एक पुटी एकलो जणारी ताका मेळटा आनी तो ताका सांगता, ह्या संवसारांत तुका एकच एक संपूर्ण कुटुंब, ह्या पर्फेक्ट फॅमिली तुका खंयी मेळची ना. ह्या संपूर्ण समाज, ह्या संपूर्ण फिरगस तुका खंयी मेळची ना. आनी जर तर मेळत बी जाल्यार, एक संपूर्ण कुटुंब तुका मेळत बी जाल्यार आनी त्या कुटुंबांत तूं भितर रिगताना तें कुटुंब असंपूर्ण जातालें. ह्या संपूर्ण समाज तुका मेळत बी जाल्यार त्या समाजेंत तूं भितर रिगताना ती समाज असंपूर्ण जाताली. कित्याक ह्या संवसारांत संपूर्ण म्हणलो तो एकलो मात्र तो सर्गींचो बाप. आमी ह्या आमचें कुटुंब संपूर्ण न्हय, पूण त्या संपूर्णताक आमी दिसान दीस पेसाडून आसा आनी ती आमी वावर नासांव. देखून आमी वाचता माथे वचो वांजेल 21:21 तो एक ग्रेस्त तरणाटो जिजू सरशी येवन इचारता, सासनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय. आनी जिजू ताका म्हणटा, वचून उपादेस पाळ. तो तरणाटो म्हणटा, म्हज्या ल्हानपणांतूच हे उपादेस सगळे हांव पाळून आयलां. आनी जिजू ताका सांगता, संपूर्णता जोडूंक तुका खुशी आसा जाल्यार जें कितें तुजे लागीं आसा तें वीक दुर्बळ्यांक दी आनी येवन म्हजो पाटलाव कर. संपूर्णता जोडूंक तितलें सलीस ना, भोव कश्टांचें तें काम. आमकां नविशेट जाल्या उपरांत आमकां फिलॉसॉफी तत्वशास्त्र शिकोवंक आमकां भोवपालाक वचूंक आसा आनी थंय वेता आसतना
पयले दिसा आमची नवी शीट आमी फिलॉसॉफी गेल्या ते दळा आमच्या रेक्टरान आमच्या वडिलां सांगिल्लीं उतरां म्हाका उडास येता. ताणें सांगलें तुमचें एक वर्स भोव बरें जाल्यार तुमकां कसलेच कश्ट नातले, पूण आतां तुमी आयल्यात तुमकां संवसाराक आमी धाडटले, जें कितें थंय आसलें तांच्या परीस हांगा आसतलें म्हणलें तुमी चिंती नाकात. ताणें सांगलें परफेक्ट कम्युनिटी इज एन इम्परफेक्ट कम्युनिटी, सगळें संपूर्णता हांगा आसा म्हूण तुमी चिंती नाका. आनी तेंच पापा फ्रांसीस कुटुंबा विशीं उल्लेख करतना तो सांगता ह्या संवसारांत चड उणें नातलें कुटुंब ना, ह्या चड उणें घडा ना तसलीं वडिलां नात. जावं पर हर एक दादलो हर एक चेडो संपूर्णता आसले ते चेडवाच्या सोदनेर आसा. ह्या चेडूं आपणाचो घोव आपणाचो दादलो हर एक आसंक तेणी बरोसू जाय जे ताचें तें कसलेंच वायट आसूं नजो म्हणल्यार सोदनेर आसता, पूण असलीं घोव बायलां असलें कुटुंब आमकां पळोवंक मेळना. पूण एकामेकाच्या संबंधांत आमी जियेत आसतना मुगाळ भावान आनी भयणीन झगडीं जातात, इल्लें नासमाधान थंय उदेता, इल्लो राग इल्लो मसोर उदेता. हें सगळें जाता आसतना आमी कशें आमचें परिहार आमी सोदून काडचें. आनी देखून पापा फ्रांसीस म्हणटा त्या देखून भलायके बरी ते काजारां वा भलायके बरी ते कुटुंबां ह्या संवसारांत आमकां पळोवंक मेळनात, पूण भलायके बरी कुटुंबां नातल्यार ह्या सोडून घडचें हे सहज एक स्वाभावीक आनी तें एक मनशासैब जावन आसा. ह्या सर्व सन्निवेशांनी आमी हाका कसलो परिहार सोदून काडचो आनी हो परिहार आयच्या तिनी वाचपांनी उल्लेख केल्लो आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें कुटुंबांत वा समाजांत आमची म्हजी आनी तुजी कसली जबाबदारी म्हळ्यार हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, आनी दुसऱ्या वाचपांत ही जबाबदारी कशी आमी पाळून वरची म्हळ्यार एक व्हडते मेट आमकां दाखोवन दिलां. आनी वांजेलांत जिजू आमकां सांगता ही जबाबदारी आमी कशी कार्यारुपिताक हाडची कार्यागत करची की म्हळ्यार जिजू आयच्या वांजेलांत आमकां सांगता. आयच्या पयलें वाचप एजेकियल प्रवादीच्या बुकांतलें. देव एजेकियल प्रवादीक म्हणटा ए मनशा पुता तुका इज्रायल परजेचो एक राखणो जावन हांवें तुका नेमला. एक प्रवादी जावन प्रवादीचें काम देवाचें उतर लोकांक देवाच्या परजेक ताणें परगट करचें न्ही, खाली बरें मां सांगचें जेन्ना तें वायट घडटा तें ताणें दाखोवन दिवंक आसा. एक प्रवादी जावचें तितल्या सलिसायेचें काम न्ही, ताणें सू घडटासतना लोकांक जागवण दिवंक आसा ती तिदवण दिवंक आसा. आनी जर तर तो उगो रावलो जेन्ना कितें वायट घडटासतना तो ओगेस रावता, देव ताका म्हणटा तांच्या पातकाक हांव तुका सुखीदार करतलो. देखून प्रवादी जावचें ह्या आधुनीक संवसारांत तितल्या सुलाभायचें न्ही. जावं पुरो थोडे फुटी आमच्या समाजांत अशें घडटासतना आमच्या कुटुंबांत अशें घडटासतना आमी जिजूचीं उतरां आमी पाळटांव. जिजून माथ्यावाच्या वांजेलां सातव्या वस्वरान पयल्या वळेर सांगलें हेरांची झरती करूंक वचनाकात आनी तांची झरती केल्यार तुमची झरती जावची ना. ह्या मुखार त्याच अध्यायांत पांचव्या वळी जिजू म्हणटा एका पाट्या पयलें तुज्या दोळ्यांतलें आडें तूं काड तेन्ना मात्र तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका दिसतलें. देखून कोणी कितेंय करूं दी म्हाका कितें आपडोवन गेलां हें जावन आसा आमचें चिताप, कोणी कालेय करूं दी म्हाका कांयच बादाक जावना. देखून म्हजें जिवीत हांव जियेतां. जावं पुरो आमच्या सुकुटुंबांत आमच्याच समाजांत अधिकार आमकां आसा, आमकां पदवी आसा. जावं पुरो थोडे पटी ह्या जग जावं न्ही जे समाजांत जुलूम चलतना अन्याय चलतना भ्रश्टाचार चलतना हांव कितें करतां ताका सहकार दितां. ह्या अन्याय जुलूम चलतना हांव तें दाखोवन दिवन लोकांक फाटीं हाडूंक हांव प्रयत्न करतां. आमी दुसऱ्यांचे सुखी सोदून काडच्यो न्ही या तांकां तांची अवमर्याद करची न्ही, बगार तांचे सुखी दाखोवन दिवन तांकां परत क्रिस्ती कुटुंबाक ह्या बरें जिवीत जियोंक आमी तांकां फाटीं हाडचें जावन आसा. चिंत्या स्नानीक जुवां जर तर ताणें हेरोद रायाक ताणें केली सूख दाखोवन दिवंक नातली जाल्यार ताका बंदेंत घालते नात आनी ताका मरणाची शिक्षाय मेळची ना. मुखार भाव भयणो आमच्या कुटुंबांत आमची जबाबदारी कसली, विशय जावन आमच्या आवय बापायची जबाबदारी कसली. जेन्ना भुरगीं सूख करतात जर तर तांकां आमी तांच्यो सुखी दाखोवन दिना जाल्यार कितें जाता म्हण ते पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. मुण्यांचो बुक 13 आवस्वरांत आमी वाचतां बेत वापरिना तो बापूय आपल्या पुतासो द्वेष करता आनी जो कोण आपल्या पुतासो मोग करता तो बापूय आपल्या भुरग्याक शिक्षा लायता वा सत्राय ताका दिता. आनी अनेका वाक्यांत आमी वाचतां बेत आनी बेस्टावणी जाणवाय दितात जाय तें करूंक दिता तो भुरगो आपल्या आवयक लजे घालता. ह्या इंग्लिशान ती सांगणी आसा स्पेर द रॉड एन्ड स्पॉयल द चायल्ड. मुखार भाव भिन्नो
आजकाल आमच्या कुटुंबांनी जर तर आम्ही पळवंक गेल्यार आमच्या भुरग्यांक इतल्या कोंडाटेन आम्ही वागयतांवगी सकयल दवरल्यार मूय खाता या वयर दवरल्यार कावळो व्हरता म्हणल्यार त्या चिंतपान भुरग्यांक कितेंय करूंक आमी सोडटा. आनी जेन्ना तांचे जर तर तांकां बरें आमी शिकयना भुरगीं व्हड जाल्या उपरांत आवय बापायक कसो ती इन्कार करतात, आवय बापाय कसो ती लजे घालतात. सूख दाखोवन दिवचें जशें हांवें सांगलें, तांकां कीळ करूंक न्ही, तांची अवमर्याद करूंक न्ही, पूण तांणी तांचें जिवीत बऱ्या भशेन जियोंक. पूण ती सूख आमी कशी दाखोवन दिवची, कशें आमी हेरांक आपणाचें जिवीत बऱ्या भशेन आमी जियोंक कशें आमकां दाखोवन दिवचें म्हणजे आयची वाचपां आमकां कळीत करतात. जावं पुरो आमच्याच शेजारा आमी पळया, आमचो शेजारी आमचो पेलो केन्ना वायट करता या कितेंय ताचें तें वायट घडलें चिंती आमच्या शेजारचो एकलो चेडो खंय पियेता या चेडूं खंयच्या एका चेड्याच्या मोगार पडला या आमच्या फिरगज बिगारा थंय म्हजो संबंद तितलो बरो ना, ताणें करचें ताणें उलोवचें तें उलोवणें ताणें जेवचें तें नटतें म्हाका बरें लागना हांव कितें करता. थंय गेलो इल्लें पसू पसू केलें, हांगा गेलो इल्लें पसू पसू केलें आनी सगळ्या संवसाराक उजो लागून जालो आनी निमाणें मात्र त्या मनशाक कळी जाता. पूण जेजू आज आमकां तीन मेटां दाखयता, राजेसंदनाची तीन मेटां जेजू आमकां दिता, वैयक्तीक रितीन, सार्वजनीक रितीन आनी अधिकृत रितीन. आयच्या वांजेलाचो पयलो वाक्य आमी आयकलो, जेजू म्हणटा तुजो भाव, वांजेलान भाव मात म्हण घालां, तुजो भाव वा तुजो पेलो सूख करीत जाल्यार तूं वोस आनी ताची सूख तुजे आनी ताचे मदें मात्र गुटान ताका कळोवन दी. एकामेका थंय उलोवन ताका परिहार आमी जोडूंक आसा, पूण आमी उल्टा करता. आमी पयलें सगळ्या संवसाराक गजयता, मागीर निमाणें वचून त्या मनशाक आमी सांगता. पूण जेजू म्हणटा जर तर एकामेकांतलो संबंद एकामेकाक थंय उलोवन जर तर ताका परिहार जोडूंक जायना तेन्ना मात्र कुटुंबाच्या या संस्थेच्या समितीर वचून ताका परिहार तुमी जोडूंक जाय आनी तेंय जायना जाल्यार मात्र तिसरो हंत जावन आसा इगर्ज मतेंत अधिकृत रितीन ताका आमी परिहार सोदून काडूंक जाय. आयच्या वांजेलांत मातेव आमचे समाजीक आमचे कुटुंबां जिवीत कितल्या बऱ्या भशेन जियोंक आमकां उल्लेख करता जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांब पावलो आमकां सांगता आमच्या क्रिस्ती जिविताचें या आमच्या कुटुंबां जिविताचें भोवर्तो शिगूण कसो लोगी म्हूण तो आमकां कळीत करता. सर्व शिगुणा पैकी भोवत्तो शिगूण जावन आसा मोग. देवान 10 उपादेस मोयजे मरिफात इस्रायल परजेक ते दिल्ले आनी त्या 10 उपादेसांतले पयले 3 उपादेस देवाच्या मोगा विशीं आमकां कळीत करता जाल्यार हेर 7 उपादेस आमकां पेल्याच्या मोगा विशीं कळीत करता आनी ते 7 उपादेस आयच्या दुसऱ्या वाचपांत उल्लेख केल्ले आसात. आनी वांजेलांती आमी पळयता मातेवाचो वांजेल 22 अवस्वर 30 आनी 4 तावन 6:30 वळ म्हणसर आमी पळयता एक शास्त्रांतलो एकलो जेजूक धरच्या खातीर जेजू कडेन येवन सवाल करता नियम शास्त्रा पैकी भोवर्तो उपादेस कोणसो, कित्याक तो फरिजेव या तो शास्त्री नेणा आसलो की कोणसो उपादेस भोव गरजेचो म्हण तो जणा आसलो, सगळे उपादेस तो जणा आसलो पूण तरीकी जेजूक पारकोणच्या खातीर येवन निसारता नियम शास्त्रांतलो भोवर्तो उपादेस कोणसो. जेजू ताचे की चड जाणवायन भरलेलो चुरूक जावन आसलो आनी जेजू म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजां सगळ्या तुज्या अत्म्या सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवासो तुवें मोकरसो आनी हो जावन आसा प्रथम आनी वर्तो आनी दुसरोय हाचेच परेस. जेजू म्हणटा जावं परत ताणें इसारलो एक उपादेस, जेजू ताका आनी एक उपादेस 2 उपादेस दिता आनी जेजू म्हणटा जसो पयलो म्हत्वसो तसो दुसरोय तितलेच म्हत्वसो, तुजो करताय तशें तुज्या पेल्यासो तुवें मोग करचो आनी ह्या 2 उपादेसांचेर सगळे नियम शास्त्र बांदून हाडला आनी तेंच सांग पावलां सांगलां मोगाचेरच सगळे नियम शास्त्र बांदून हाडला आनी जर तर थंय मोग ना त्या कुटुंबांनी आमी पळयता राग झगडे मसोर आनी आमचें क्रिस्ती कुटुंबाची बुन्याद जावन आसाच ती मोग मोगाचेरच आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी बांदून हाडूंक आसा. कुरीत घरां बरयल्लें पयलें पत्र 13 आवस्वर सगळे मोगा विशीं कळीत केल्या उपरांत सांग पावलो म्हणटा 3 संगती मात्र ससनाक बाळतात, भावार्थ भरवोसो आनी मोग. पूण ह्या तेन्ना 3 संगती पैकी भोवर्तो शिगूण जावन आसा या भोवश्रेश्ठ शिगूण जावन आसा तो मोग. देखून आमी हेरांक तिदविताना हेरांच्यो सुखी आमी दाखोवन दिता आसतना हेरांक आमी परत बरें जिवीत जियोंक आमकां उलो दिता आसतना ही जाय जे आमच्या मोगाची करणी तांच्यो सुखी दाखोवन दिवच्या मात न्ही वर्त्या मोगान आमी तांकां तिदवूंक जाय, तांकां सारक्या वाटेक आमी आपोवन हाडूंक जाय.
पुरता आयच्या बांजलांत जेजू मंदरसून 19व्या ओळी जेजू म्हणटा, तुमचे भितरले दोग जण एक मनाचे जावन खंयची एक वस्त मागती जाल्यार म्हजो सर्गेचो बाप ती तांकां दितलो. तुमचे भितरले दोग जण एका मनाचे आनी एका काळजाचे जाल्यार मात्र देव आमी मागले आमचे मागणे तो आयकता आनी जे कितें आमी मागता ते आमकां फावो करता. आमच्या कुटुंबाचे हर एक सांदे एका मनाचे आनी एका काळजाचे जाल्यार मात्र त्या कुटुंबांत आमी एकवट माया मोग शांत समाधान हे आमी पळोवंक शकता. संपूर्ण आमी लग्न संस्कारांत वांटो घेतला. ह्या लग्नाच्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना याजक आमच्या बापा मागणे जाल्या उपरांत नव्या काजारी जोड्यांक एक वट्टो आशिर्वाद दिन वट एक लंब मागणे तो म्हणटा. आनी तें मागणें म्हणच्या पयलें तीं उतरां तो सांगता, ह्या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ल्या आपले साकरणीचेर सर्वेस पर कृपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घालूं आनी पवित्र करारांत एकवटल्यान तांकां एका काळजाची आनी एका मनाची करूं म्हूण आमी मागया. सांगपुरो दादलो संपूर्ण न्हय या सांगपुरो बायली संपूर्ण न्हय, देखून चड उणें घडटा आसतना ह्या आमच्यो सुखी आमी पळयत आसतना ह्या कितेंय अस्कत काय आमी लेखिनासतना एकामेकाक सोड दडकन जिवन एका काळजाची एका मनाची जावन मुखलें जिवीत ह्या भुरग्यां बाळां खातीर एक बरें क्रिस्ती कुटुंब बांदून हाडची आमची हर एकल्याची जबाबदारी जावन आसा. आमी वाचता धर्मदत्ताची कृती आसो तो अवस्वर्तीस आनी दुसऱ्या वळेर बावार्थ्यांचो तो मेळ एका काळजाचो आनी एका मनाचो जालो. पयली पवित्र सभा कितेंसो उणेंपण एकामेकाचे उणेंपण लेखिनासतना एका काळजाची आनी एका मनाची जावन कोणाकच कांयसो उणेंपण घडनातल्या पर्यंत ती पळयताली. ह्या दिसांनी आमी मोरयेच्या जल्माक आमी तयारा करता, तिच्या विशयान सभार संगती आमी आयकल्या. फाटले 7 दीस ह्या आयचो 8वो दीस मोरयेच्या गुणा विशीं तिच्या शिकुणा विशीं आमी नियाळ केला. मोरयेचे अनेक गूण आमी पळयता. जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत जुया जेजू सरकार सोडून गेल्या उपरांत मोरयेन जेजूच्या शिसांक सांगाता दवरलें. एका कुटुंबा भशेन तांकां ताणें सांगाता दवरलें आनी हर एक जेजूचे शीस संपूर्ण न्ही, ते परफेक्ट नातले. मोरयेन पेत्रूक सांगना तुवें म्हज्या पुताक नेगार केलें देखून तुवें हांगा रावचें नाका म्हूण मोरयेन सांगना. ह्या हेर शिसांक तांचें उणेंपण दाखोवन दिवना, पूण मोरयेन एका कुटुंबाच्या आवय बरी जेजूच्या त्या सगळ्या शिसांक तिणें सांगाता एकवटान दवरलें. आज आमचें कुटुंब अशेंच जावंक जाय मुखार बाबण. आमच्या कुटुंबांत हर एक सांदे एकाच तरा नान, आतां चिंपांसी बोटां एकसलेक नान. संपूर्ण आमच्या हर एकल्यान थंय इल्लें चड उणें घडटा. तें चड उणें घडटा आसतना एकामेका थंय इल्लें सोड दडकन एकामेकाक भोगसून माया मोगान एकवटान जिवंक आयच्या दिसा इगर्ज म्हाका इगर्ज मात आमकां उलो दिता आसतना त्या समोरये मायेचो आदार आमी मागया. तिचे बरेंच आमचें कुटुंब ह्या नजरेताच्या कुटुंबा बरी जावन दो माया मोगान एकवटान जिवंक देवाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. उबी रावन आमचो भावार्थ आमी उसारया. सत्मंतान देवा सरपुतरा बापाक सरकार आनी पृथ्वीच्या रचनारा आनी येशू ख्रिस्ता ताच्या एकला स्वताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र सुमवलो आमकां मुदयतान सरमलो ताका खुस्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निखेपिलो तो मेल्या मदीं देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो पुतून शिवान जालो सरकार सोडलो सरपदाच्या उजव्या बसला तेंकां शिवानी मेल्यांचे मनसुबे करून तो येतलो सत्मंता पवित्रज्ञा कथुली पूव सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे कुडीचे शिवान पोवण सस्नाचे शिबीत आमेन. आमचो सर्गेचो बाप भोव दयाळ आनी काकुळदार ताच्या भुरग्यांची मागणी तो सदांच आयकता. तर ह्या वेळार आमची खासगी आनी किरीत मागणी आमच्या बापा मुखार आमी उबारुया. तुमची जवाब जावं बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा पवित्रसभेच्या मुखेल्यांनी तांचे ताबेन दिल्ल्या क्रिस्ती परजेक तुज्या उतराच्या प्रेरणान बरोवन वायट जिणी जिवनच्या लोकांक बरे वाटेक परतूंक प्रेरीत कर म्हण आमी मागता. सर राजकीय मुखेल्यांक तुका आमी समर्पिता. तांणी आपलो वावर निस्वार्थपणी चलोवन सुखी विनय तो करूंक आदार दी म्हण आमी मागता.
आमच्या दिसपोरत्या जिवितांत कश्ट विघ्नान वरां येतना तुजेर तीर बरवो सोदवन सतानितीन आनी भावार्थान ते फूड करूंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागतां. आमच्या कुटुंबांच्या पिडेस्तांची रायवंतांची सेवा करच्या सुमेस भाव भयणींनी तांणी कडसो वावर मोगान सुस्निकायेन आनी निस्वार्थपणे करूंक प्रेरण लाभय म्हण आमी मागतां. मोती साहेबिनीच्या फेस्ताक लक्षिल्ल्यान तयाराय करच्या ह्या वेळार आमच्या कुटुंबांनी एक वट सडय आनी ह्या द्वारी आमची कुटुंबां माया मोगाची मंदिरां जायशे कर म्हण आमी मागतां. एफ क्रिस्तच्या मेजा बोवारी जुमो चल्ल्या आमी आमच्या आपेल्या थंय माया मोगान संतोशान बोगसणच्या स्पिरितान जियोंक आनी तुका खरी साक्षी जावंक आमकां आदार दी म्हण आमी मागतां. सुगींच्या बोदयाळ बापा, आमी उसारलेले तशेंच आमच्या काळजां मनांत आसलेली आमची सर मागणी तुका आमी भेटयतां. तुज्या पुताच्या आदारान आमचें क्रिस्ती कुटुंब एकवटाचें माया मोगाचें शांतीचें आनी मोगाचें मंदीर जावंक आमकां आदार दी आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता नितळ काळी सरता घे किरकोळ काळजा आमची कर काळजा आमची तुझ्या काळजा सरकी म्हज्या भाव भयण म्हजे आनी तुमचे हे बलिदान सर पदविदा देव बापाक मानतात असलें जाव म्हण मागात. देवा आमच्या बापा तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जर तुजे महिमेक फावो तो मान दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वासूया. वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सव काळे आनी सव तुंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अहंकारी मुर्येतां जल्म घेतलो कुर्साचें मरण सोसून सस्नाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सस्नाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबरां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायतां. पवित्रबारासो सर्वेश्वर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नामी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा कोरोस तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्रत्म्याचे सक्तेन स जीव आनी पवित्रपण उप जाता.
उदेदीन तावनस तमते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशापर जातून जमयत असाय. देखून बापा कालतेपणी आम्ही करतांव हे मागणे तुका भेटवच्याक आम्ही हाडल्यान ती देणी त्या सुपवित्रत्म्यावरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताची स आज्ञा पळोवन आम्ही हो संस्कार समरमतांव. तो पर दीन जलो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसूत समर्पणची. तेजपुरीन जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिले आनी म्हळे तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी करचे हे रगत पातकांचे बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस मनशा पसोत तें वारोवतले हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सुगुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नो प्यार ये तो बापा आमचे सुटवणे पासो तुझ्या पुतान सुसलेल्या कष्टा मरणासो त्याच्या आनंद भरीत पुन्हा जीवनपणासो आणि सर्गा सडण्यासो आम्ही भक्तीपणे उगडास करतांव आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पितांव. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवी सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सभेन एक कूड आनी एक अत्म आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें ससनीक दान तो आमकां करो आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत आमकां मुरयेच्या तुज्या भगेवंत धर्मदूताच्या आनी वैभव्य रक्त साक्ष्यांच्या आनी समेस भक्तां सांगता तुवें विसोवन काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरतांव. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागतांव. तुज्या सक्रा फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाच्या आनी पिटा पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगता पोवी सभेच्या समेस्त गवळे आनी मणियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पोवी सभेक भवार्थांत आनी प्रतिमोगांत धीर कर. तुजे उजी तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासांत तुज्या राजांत गे ते आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. पवित्रत्म्याच्या एकपण सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमे. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस परा सर वायटांतले आमकां निवार दया कोन्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी
सर्गींचे भागनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्त चेयणे बुरभूषण त्रेक दिल्यांक आमकां तुजे उदाका कुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांदांतली वाटय आनी तुजे खुशे परमाणे तिका शांती दिनी कोटान सांबाळ तुजी येताय आनी रस व्हड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांक काल तुमचे सोब्या असो तुमचे एकामेकाक शांती दियात देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयली आमी सर्व सुभागी तुजे भितर म्हाका फावू ना पूण तुज्या उपरांनी म्हाका भलायकी मेळटली सोम्या तुका हांव वाजयता तुज्या येण्या दादो जाता सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव वशेता सोम्या तुका हांव हथयता तुज्या येण्या दादो जाता सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव वशेता अत्रेगाच्या कुंभगाराचे मागणे मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत कोरोस हजर आसाय म्हूण हांव पातयेता हांव सर वस्तू प्रास तुजो सड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पात येवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन केदेंकस हांवें वेगळा सा जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थया सर्वेस्परा जिव्या देवा तुझ्या उतराच्या आणि संस्काराच्या जेवणान तुझ्या भवर्त्यांक तूं पोसताय आनी जिवी देताय तुझ्या मोगाच्या पुताचे आमोलेक मास्रगत घेवन ह्या भोवर्त्या देण्यांसो आमी सड आनी सड फोळ काढू आनी ससनाक तुज्या जिविताची भागीदारां जावंक पावू उपकार आमी मागता हांव आमच्या सोम्या जिजूचे नवी कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्ल्या पासून मागणे सर पदवेदारांनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सरसनांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिड्या बेगीनस ना कर पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी हे पिडेक बेगीनस वखा सोदून काडिशें जावं सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावरड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिशे तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बापूत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आपले आशीर्वादां घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार गीत म्हणया सकळ संगता मेळया आमचे नवेन मुंदरून उरया सकळ संगता मेळया सकळ लागी सरया सकळ संगता मेळया
लागी सरिया आमचे तारे करिया ये खोगोल सिया पोटा ही तारी सो सोत विनाती करी बड़ोक मोरी कृष्ण चाब सोना कमी फाउज रोचे काथी प्रार्थुया देवा अम्शा मोगाला बापा केदी वर्ती तुझी मांडा वोल अनि केदे वर्ते तुझे योचन अम्शा सडोने छे तुझे एकले अस्पता जिसु मरी फातुवे केले अनि या सडोने मरी मायक में सुन तिका तुवे सहभागी केली अनि तिने तुझा सरुणेच्या योजनाक संपूर्ण कल्तिमान घाली या पसो तुका आम्ही दिन मस्ताव वाकंताव आणि तुझी स्तुती करताव आज बळोक मरिये गमी मान करताना तिच्या विनवणीच्या आदरान आम्ही तुझेकडे मागताव आमच्या कुटुंबानंतरल्या भाव बहिणी ससान विषयी लाभय आणि जिवंत असल्या आम्ही सदा सरुणेच्या वाटेन सलोन हेरांच्या सरुणे पसोत वावरू एक दिस तुझे सुवे सरगार अश्चा मुरी मायचा विनोने तुझे विशेष कृपा आमका लाभोय हे आम्ही मागताव तुझे पुता जेजूचे नावी आमेन आता आम्ही फुला अर्पिया गव्यांगीत मुरी एक हुगोळसिया मुरी मध्ये
सैबिनीच्या नव्याचे मागणे करून घेतां. हे घडी आमच्या कुटुंबात अंतरल्या मगाच्या मनशा सोडा समी कळया तंग ससान विषय आम्ही मागया. आमची कुटुंबा मरिये मायम कांद्रे देवाक समर्पिया. हरी एक आमची गरज जी कितें आसा ते सवा आसात कोणे आमचे कडेन मागोंक सांगला तांकांय ह्या घडये मरिये मायम कांद्रे देवाक भेटोवन दिव्या. हे बाळोक मरिये सर्वेस्वरा देवान तुका जेजूची आवई सावन विसून काडली आनी सभार देण्यांनी तुका निटयली. ह्या खातीर आमी तुजे संगता संतोस पावतां आनी देवा बापाक अर्घां दितां. तुज्या सल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबाक तुवें संतोस हाडलोय. तुज्या जिनयेन सुडवंदराची आवई जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सुडवण जावंक तुवें पुरतो सहकार दिलोय. ह्या खातीर आमी तुजो उपकार बावडटां. हांव सुमियाची चरणदाशी म्हण उसारून देवा मुखार संपूर्ण खालती जाली आनी देवाच्या खुशेक तुज्या जिनयेन पयल्लो जागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टांची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमले आसा. आमच्या कुटुंबांचेर तुजी दराळ आशिर्वादां मागोन दी. आमच्या कुटुंबांत मोग एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबांत संतोशाक आनी समाधानाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. ए मरिये तुजे बरी खलती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर आमच्या कश्टांत दुखांत विघ्नांत आनी अनवरांत आमकां तूं पाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचे सर तुज्या पुता लागीं मागोवन दी. हे पाळोक मरिये तुका मान करूंक उडा संतोशान आमी तुजे मुखार आयल्या आनी फुलां आमी अर्पिल्यांत. हो आमचो मान आनी आमचो मोग तुका मानवन दी म्हण मागता. आमी सदांच तुजे बरी देवाक मानवण चलोवंक आनी आमच्या उतरांनी करण्यांनी आनी चिन्नांनी ताका महिमा हाडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता क्रिस्तचे नावी आमेन. पापसी बचा इराद्या बसोत आतां आमी मागया. आमचे बापा सगींच्या तुजे नाव पवित्रा तुजे राज कयू तुजी खुशी सगळा सदा तशी संसारा जाव. आमचो दिसपरतो ग्रास आजमका दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भुक्षिताव तशे आमची पदकां भुगोस आनी आमकां कळे पळोवंक नाका पूण वायटांतले आमकां विवाय. नमान ब्रेक पण भरले इसू तुजे संगता श्री एम तेव्हा तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझे कुसचे जेसू परिवर्तनीय देवाचमय अमा बापया गाते विनती कर आता आणि आमच्या मनाच्या घडी आमेन. महिमा बापाक आणि पिताक आणि पवित्र आत्म्याक स्वादी तो स्वाता आणि सदा सर्वता आमेन. सर्व स्पॉट तुमचे सोवे असो तुमच्या सोवे असो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रात्म तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालू. आमेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. भोमगजन दैवी कलरित्र मंदिरात जाऊन तुमकां म्हजे प्रणाम नामान आणि वंदन. मोंती सैबिणीच्या फेस्ताक स्वागत करूंक हांव तुमचे समोर आसा. मोंती सैबिणीचें फेस्त आसतना आमचे थंय वर्तो संभ्रम वर्तो उल्लास आनी वर्तो दाबासो. मोंती सैबिणीचें फेस्त म्हळ्यार आमच्या भोमोगाळ देवाची माय मरिये मायेचो जल्मा दिवस. मरिये मायेच्या जल्मा दिवसा थंय आमी आनीकय सभार संभ्रम करता. देवान आमकां दिल्ल्या कुटुंबा पासत अर्घ आनी हुकलाब दिवन कुटुंबाचें फेस्त आमी करता. देवान आमकां दिल्ल्या बेळ्याचो आमकां दिल्ल्या दिसपडत्या ग्रासाचो उडास करून आमी बेळ्याचें फेस्त करता. सांगतास चेडू भुरग्यांचें फेस्त करता. आवयांचें फेस्त करता. प्रकृतीचें फेस्त करता. हे दबाजीक मिसाचें बलिदान दैवी कुलरेत्री मंदिरांत भेटोवचें. तुमच्या घराघरांनी तुमी आसच्या जाग्यार तें भोंवतले. दैजी वर्ल्ड टी व्ही मुखांत्र, दिवायन वर्ल्ड टी व्ही मुखांत्र आनी युट्यूब चॅनला मुखांत्र दैजी वर्ल्ड टी व्हीचेर सकाळीं 6:30 ते 7:30 वरां पर्यंत हें आसतलें. हरशें 6:30 ते 7 वरां पर्यंत आराधन वा नवेन आसतलें. 7 वरार मिसाचें बलिदान आसतलें. पूण सप्टेंबराच्या 8 तारखेर मोंती सायबिणीच्या दबादीक परबेच्या दिसा 6:30 ते 7 वरां पर्यंत केवल सामराक मिसाचें बलिदान आसतलें.
डिवाइन वर्ल्ड टीव्हीचेर तांकां संद्राप आसल्या प्रमाणे ते थंयसर टॅलिकास्ट करतले. युट्यूब चॅनलाचेर सकाळीं 6 वरांच्याकी पयल्यांच आमी तुमकां युट्यूबाचे लिंक आमी दाण दितले. हांव तुमी जर तर दैवीक लोलयेत्री मंदिराक तुमचे वॉट्सअप टेलिफोन नंबर मोबायल नंबर दिवन धाडल्यार तुमकां समेस्तांक हांव बरें मागतां. तुमकां समेस्तांक मोरी माई आपल्या मोगाळ पुता जेजू सवें आशिर्वाद दिवन दी. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन करून दी. तुमच्या जिवितांत बरो दिसपडतो ग्रास बरी भलायकी शांती समाधान आनी तुमी आशिल्लें सोर आशिर्वादां द्वारी तुमकां मेळाशें करून दी. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. वेगीन्स आमी मेळया 8 सप्टेंबराच्या मोंती साहेबिणीचे फेस्त सांगाता मेळोन आचारसूं. सकल सांगाता मेळया सकला विसरया आमचे ता